भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 121 verse 3 कीर्तन 121 ओळी 3. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. मोगाचे न्हू देवाच्या उतरान आमचो दीस आराम करया. देवाच्या उतरांतच आयचो दीस आमी आराम करता आसतना ते उतार आमकां जीव दिता, सकत दिता, बळ दिता. मात्र न्ही सगळ्या वायटांत देवाचे उतारच आमकां राखून व्हरता. एक उतार आमच्या मुतींत आज घडयेन घडये आसूंक जाय. उतार म्हणटा की आमकां जण एकल्यांक तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. तो तुजो पांय निसरूंक दिवचो ना. जावं फ्रोमच्या मोगाचे न्हू आमी निसान पडल्या हांव जायते पोटी उतरां निसान पडल्या हांव जावं फ्रो. थोड्या करण्यांनी निसरून पडल्या हांव जावं फ्रो. इवन पातकाच्या वाटेर पडल्या हांव जावं फ्रो. निसरना आमी जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू या आनी खंयच्याय वाटेन आमी निसान पडल्या हांव जावं फ्रो. आज उतार आमकां म्हणटा की तो तुजो पांय निसरूंक दिवचो ना. कित्याक जो तुका राखता तो निदाना. तुजो देव तुका तुज्या खातीर निदाना. तुजो देव तुज्या खातीर हर एक जागो आसा रात आनी दीस. तुजो देव हर एक घडी तुका राखता आनी सांबाळटा. कित्याक म्हळ्यार Psalm 121 verse 2 म्हणटा की ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग ताणें रचला हो संवसार ताणें रचला. आमी खंय चिंतून आसा मुजे हांवें केला हांव आज दीस चलोवन व्हरता हांव येता हांव करता हांव तशें करता कांयच ना. एकलो प्रत्येक जण आपल्या इश्टा लागीं म्हणटालो खंय की हांव हर एक वेळा बिजनेस क्लासीरच वचून आसा. हर एक कडेन फ्लॅटरत वचून आसा. कित्याक म्हणटरी हांव तितल्या रितीन पैण करते आसा. ताकाच दर म्हणटा हेंचे दोगांयचे उतार आयकून बाबा सदांच बिजनेस क्लासीर आनी पॉश लायफ पळोवन तूं आनी बऱ्या फ्लॅटर वते जावं फ्रो. कितल्याय फ्लॅटर वचतू खंयच्याय क्लासीर वचतू निमाणें देवाचे तुवें भुंयचेर आस. आज उतार म्हणटा की आपुरब्यान म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक सर्वीस परतावन तुका आनी म्हाका मात्र आदार येता. कित्याक दीस आमचो चलोवन वचचें ताणें. हर एक दीस आमकां राखून वचचें ताणें. आज म्हज्या हर एक संकश्टाच्या वेळा आमच्या मोदें रावचें ताणें.
ताच्या उतराचे ध्यान दवरया. आज सांगूंक जाय सकाळीच्या वेळा साम 121 बोआ पुरबायन म्हणूंक जाय, देवा तुजे हांव आदार सोदून घेता, तुंच म्हजो आदार, तुंच म्हजो आसरो. कित्याक तुवें सर्ग आनी संवसार तुवें रचलाय, म्हजे तातूं कांयच ना, एम्प्टी. आज कितें व्हरूंक जाय, करूंक जाय, हर एकान तुजो हात बळवंत हात म्हज्या सांगात आसूंक जाय. त्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा, कित्याक सगळी रात तुवें आमकां राखून वेलाय. आमच्या खातीर तूं रातचो न्हिदोंक नाय, दिसाक जेमेंकूय जेमेनाय म्हणून तुवें बसयलाय बापा. त्या तुज्या मोगा खातीर तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटाव आनी दिन वाचता. बापा तूं मोगाळ आनी काकूदाळ तुज्या भुरग्यां खातीर हर एक दिसा तुजी काकूतून दाखोवन आसाय, आनी हर एक दीस तूं सामको चलोवन व्हरताय बापा, आनी तूं आमचे लेक उलयते. त्या खातीर काळज जाता तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटाव दिन वाचता. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरान देवाची उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा साम चॅप्टर 27 वर्स 14 कीर्तनांत 27:14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. म्हज्या मोगाच्यानो हर एक वेळार आमी देवाचेर विश्वास दवरता. देवाचेर विश्वास दवरनातली कोणच ना. हर एक वेळा देवाची विश्वास दवरता. परतून वाचचें आमी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुझे काळीज धैर्य घेवं. तुझे काळीज धैर्य घेवं. फर्स्ट विश्वास दवरचे आमी दवरता, बट थीर राव दंडळ नाका. त्या खातीर जोशवाक देव म्हणटा की जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 9, जोशवा प्रत्येक तरान थीर राव. तूं खंय गेल्यार तुवें सांगात येता, तुवें थीर रावूंक जाय. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्यानो आमी विश्वास दवरता, थीर रावूंक आमच्यान जायना. दंडळटाव आनी वाऱ्याक वादळां सांपडल्या प्रत्येक बरी दोणी बरी आमी इशीन तिशीन हालता. म्हज्या मोगाच्यानो लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 म्हणटा की बो आपुरबायन एक कोडकार सगळ्या कोडेन बुडोन आसलो आनी ताका समाजान स्थान मान नातलो, ताच्या आदाराक कोणूच पावूंक ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो तो एकच जेजूचें नांव आयकता आनी जेजू लागीं येता, बावरतान जेजू लागीं येता. आज ल्हानशा बावरता विशयान आमी वळखून घेवया, चिंत्या आज आमचो बावर्त कशें आसा. आमचेले हर एकले बावर्त आसा. केदाळा हर एक आमकां मेळ्ळ्या वेळा, थोडे कश्ट आयल्या वेळा त्या बावर्थाक आमी दंडळटा. कित्याक म्हज्या जिवितान हे कश्ट आयले, कित्याक म्हज्या जिवितान हे समस्या आयले, कित्याक म्हज्या पुताक अशें जाला, कित्याक म्हजे दुवेक अशें जाला, कित्याक म्हाकाच कॅन्सर पिडा आयली, कित्याक म्हाकाच हार्ट एटॅक आयला, कित्याक म्हाकाच ही हाय शुगर, कित्याक म्हजीच हाडां आज गळोन गेल्ल्या बरी आसात, कित्याक म्हज्या पांयाच्या गांठीन बोळ ना, कित्याक म्हाका ही दुबळीकाय, कित्याक म्हाका ही रीण, कित्याक म्हाका ही विजा मेळना. हर एकल्यांच्या मतींत एक ना एक क्वेश्चन आमच्या जिवितान आसाच. म्हज्या मोगाच्यानो क्वेश्चन आतां हमेशा आसाच. म्हज्या मोगाच्यानो आज ते कोडकाराच्या जिवितांत आयला कित्याक म्हण तेणें पळोवंक ना. जर म्हाका हांगातून कोण बरें करता, कोण म्हाका गूण करता, कोणाचे विस्वास दवरूंक जाय, कोणा द्वारी ही म्हजी कोडेची पिडा नापयस जाता म्हूण ताणें एक चिंतलें आनी लास्ट कळे जेजू आयला. कित्याक म्हूण ताणें जेजूला विचारूंक ना, जेजू म्हाका कोडेची पिडा कित्याक आयला, जेजू म्हाका पळोवन लोक सगळो धांवन वेते आसा, जेजू म्हाका समाजीन स्थान मेळना, कित्याक हे म्हज्या जिवितांत प्रॉब्लम्स ते विचारूंक ना. फस्ट जेजू लागीं वेता कोडकार आनी म्हणटा की सायबा तुका खुशी आसले वयस जाल्यार ह्या पिड्यांतावन तुवें म्हाका बरें करूंक जाता. एक बापूर्वयशी उतार कोडकाराच्या तोंडांतल्यान भायर येयले पळय, सायबा जर तुवें खुशी आसली, खुशी वेल्ले वयस जाल्यार हे पिडेंतून म्हाका तुवें बरें करूंक जाता, तुवें खुशी वेल्ली वयस जाल्यार. तक्षण जेजू म्हणटा ह्या कोडकाराच्या कुडीर हात लायन म्हणटा की बाबा म्हाका खुशी आसा, तूं बरो आसा. फस्ट एक. दुसरें बार्तिमेवच्या जिवितान पळया, तेच्या दोळ्यांत दिश्ट नातली, कोणी तेच्या आदाराक ना. जेजू वेता म्हणली खबर आयकली, जेजू म्हणलें आयकल्ल्या तक्षण बार्तिमेव उठून उबें रावता, मात्र न्ही व्हडा तळ्यान बोव मारता, व्हडा तळ्यान. इतलेंच म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. ताणें विचारूं ना की कित्याक म्हज्या जिवितान हे कुरडेपण आयला, कित्याक म्हज्या दोळ्यांत दिश्ट ना.
कित्याक लोक कोणी म्हज्या आदाराक केना हांव बोबरतो लोक पुरो म्हाका लोट्टे आसा चूप राव म्हणटा आसा कित्याक जेजूला कांय विचारना तो एकच विचारता की प्रत्येक तरा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर एक वर्स जेजूच्या कानान पडटा आनी जेजू थंयच रावता प्रत्येक भारतीम्या मुखार येवंक दिया तेन्ना ते म्हणटात की भारतीम्याव आपयता आसा तुका जेजू पयले तस लोक ताका पाटी धांवडायलो लागलो ताका लोटोवंक लागलो नाका कित्याक बोव मारताय तूं कित्याक बोव मारताय जेजून आपयल्या तक्षण तस लोक म्हणटा की तो तुका आपयते आसा पळया म्हजे म्हणून फरक कितले म्हणून म्हज्या मगाच्या न्हू तक्षण जेजू विचारता म्हजे द्वारे तूं कितें जाय सायबा म्हज्या दोळ्यार दिश्ट जाय म्हज्या मगाच्या न्हू जर जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो कोण निराश जाला Acts of Apostles chapter 16 verse 31 आमकां म्हणटा की ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार दवर जेजू क्रिस्ताचेर भरवत दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तूं 100% बचाव जातलोय जावं फ्रोमच्या मगाचे न्हू हर एक दीस आमी दंडळ्ळ्या बरी आसां जाल्यार निमाणे घडये आमकां वाचयचे आमकां बाचावेला पयचे आमच्या आदारा पावचे जेजून शिवाय आनी खंयची वस्तू ना म्हज्या मगाचे न्हू हांवें तुमकां टेस्टमनी दिता ऐका कित्याक म्हणल्यार एक व्यक्ती म्हणा लागलो की कितले डॉक्टरे गेला रे इवन म्हजे पिडे वोकात ना पिड्या कितें म्हण डॉक्टर कितें मेळना कांयच ना सगळे आंग पांग वीक जाता चलोंक जायना सगळे टेस्ट जाले जायते पयशेवाले मनीस सगळे टेस्ट जाले डॉक्टर म्हणटा कांयच पिडाना लास्ट मानसिक पिडेसाच्या डॉक्टराकडे गेलो सायकेस्ट्री गेलो ताणें सगळें म्हणटा तो म्हणटा तूं ऑलरायट आसा कांयच प्रॉब्लम ना बरें कामार आसा तूं कांयच प्रॉब्लम ना तो म्हणटा डॉक्टर सगळें म्हजें आंग पांग कामता म्हाका चलोंक जायना म्हाका घाम येता कितें जाता म्हण कळीत ना थोड्या वेळान उतरां भायर येना सगळ्यांचो रिपोर्ट एक सेम कांयच ना प्रॉब्लम्स ना लास्ट कोणें म्हणलें की तुका कोणेंय केला कित्याक म्हणटा तो बिजनेसान बारीक बरो हायर आसा त्या खातीर बट ह्या भावाक ते जिरोवंक जावना तो म्हणा लागलो की ना कित्याक ल्हानपणांतान म्हज्या आवय बापायन जेजूची वळख म्हाका दिला त्या खातीर हांव ह्या उतराचेर पातयना आनी कंटिन्यू ताणें कितें केलें म्हणल्यार ते कुटुंबान सगळे मागणे पळयतात ताणें बायबल वाचूंक सुरू केलें बायबल वाचता आसतना ताका एक म्हणलें कीर्तन भारी अपुरबाय लागली साम 121 ताणें बऱ्या रितीन अर्था बरीत बसून ताणें वाचूं तो म्हणटा की साम 21 1 hour हांवें काल साम 121 वाचते अर्था बरीत बापूर म्हणटा खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार ताणें म्हणलें की सोम्या तुवें सर्ग आनी संवसार तुवें रचलाय हांव कांयच न्ही म्हजो बिजनेस कांयच न्ही म्हजो हुद्दो कांयच न्ही इवन म्हज्या हातांतली वस्तू कांयच न्ही आज तुवें म्हाका रचलें जाल्यार तुवेंच म्हाका चलोवन उरयचें बायबल वाचता आसतना ताजे कुडी कितें घटाय येवंक लागली त्या खातीर म्हणटा की पळया आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां म्हणटा आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां म्हणटा की तो तुका घटाय दिता तो तुका बळ दिता तो तुका सकत दिता तो म्हणटा खंयची रिपोर्ट म्हज्या जिवितान काम करूंक ना खंयचे वखद म्हज्या जिवितान काम करूं ना खंयचे वस्तू म्हज्या जिवीत काम करूं ना देवाचे उद्धार म्हज्या जिवितान काम करूंक लागले कित्याक म्हणल्यार ब्रदर जेन्ना साम 121 हांवें वाचले भावार्थान वाचले अशें भावार्थ दवरले की देव म्हज्या कुडीक घटाय दिता देव म्हाका पयलेचे बरी नॉर्मल करतलो देव म्हज्या आदाराक आसा देव म्हजो आसरो जावन आसा देव म्हजें सर्वस्व जावन आसा म्हज्या बायबल वाचताना मात्र पावना एक वडी आमच्या जिवितांत आमी क्लेम करूंक जाय एक वळी आमच्या जिवितांत रिगोवंक जाय एक वळी आमच्या जिवितांत म्हज्या क्रियात्मक जावन काम करूंक जाय त्या खातीर आमचो विश्वास सुम्याचेर दवरूंक जाय आमचो विश्वास आमी दंडळ नासतना हर एक दिसा आमी भावार्थान ते जेजूच्या लागीं वचूंक जाय आमेन म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक गायनान भाग घेवया हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Jesu
पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो कोरो भुया कासरो सोम्या भुया कासरो आणि तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणे जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हकाचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणे जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हकाचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुया कासरो सोम्या भुया कासरो मोग काळजान पेटो नासो सासन पासो प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हजो पूत 10वींत आसतना तो जायतो पिडेस्त आसलो आनी तशेंच शिकपांत अस्कत आसलो. त्या वेळार आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी निरंतरी उसारन मागून आशिल्ल्या. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा आनी तशेंच ताचे 10वीचे परिक्षेन तो बऱ्या रितीन पास जालो. ताका एका बऱ्या कॉलेजींत मुखेल शिकपा खातीर एडमिशन फावो जालें. ह्या पासून हांव धन्य देवाक अर्कां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या बावळ्यांत एक क्लॉट जावन आशिल्लें. तशेंच मायग्रेन आनी स्पॉन्डिलायटीस ह्या पिडेंतावन हांव कश्टून आशिल्ली. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार हांव निरंतरी मागून आशिल्ली. अजाप म्हणल्या बरी देवान म्हजी सगळी पिडा गूण केली आनी म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी लावयली. म्हज्या जिवितांत ही अजापां केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्कां दितां. प्रेज द लॉर्ड. डेझी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजे भयणीक 12वे उपरांत BBA डिग्री करूंक आशा आशिल्ली, पूण तिचे पर्सेंटेज उणे आशिल्ल्या वरवीं तिका एडमिशन मेळूंक ना. ती जायती खंत बेजारान बुडून गेल्ली. आमी कर्नाटकांत BBA डिग्रीन एडमिशन घेवंक प्रयत्न करन आशिल्ल्या, पूण तिची स्ट्रीम वेगळे आशिल्ले देखून थंयसर तिका एडमिशन फावो जावंक ना. आमी जायते खंतीन आशिल्ल्या आनी डिवायन मसी पंगडाक आमी पेटिशन धाडलें. तांणी दिल्ले देवाचें उतर आमी उसारन मागून आशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार निरंतरी आमी मागून आशिल्ल्या. एक अजाप म्हणल्या बरी थंयसर एका स्टुडंटान आपलें एडमिशन कॅन्सल केलें आनी त्या द्वारे म्हज्या भयणीक तिणें आशिल्ल्या BBA डिग्री खातीर एक बरें एडमिशन फावो जालें आनी तशेंच एक बरें हॉस्टेलय तिका मेळ्ळें. आमच्या जिवितांत ही वर्तें अजाप केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. Psalm 121 जण एकले सांगाता उसार या भावार्थान भविष्यान प्रतो आमचो आधार जावन आसा. आनी हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो,
तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. त्रासितावन जॅस्मिन म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजो घोव एका कंपनींत 20 वर्सां हांव काम करनाशिल्लो, पूण एकच चपुटी कितें कारणा वरवीं ताचें काम ताणें होगडावन घेतलें. त्या द्वारे दुसरें काम मेळटा की ना म्हूण चिंतून चिंतून म्हजो घोव जायती खंत करनाशिल्लो आनी त्या द्वारे तो निराशपणान सांपडलो. त्या वेळार डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी निरंतरी उसारन मागून आशिल्ले. म्हजो घोव सदांच सकाळीं आनी दनपरां सालच्या यूट्यूब मागण्यांत भक्तीपणान भाग घेवन आशिल्लो. त्या द्वारे आमकां धैर्य मेळ्ळें आनी जायत्या कामांक आमी ऑनलायन अप्लाय करून आशिल्ले. अजाप म्हणल्या बरी 4 म्हयन्या भितर म्हज्या घोवाक अनेका कडेन काम मेळ्ळें आनी जुलैच्या 19 तारखेर थंयसर तो कामाक जॉईन जालो. आमच्या जिवितांत इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. सुरेश कॉडविन डिसोसा म्हणलो भाव मंगळूरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा, म्हजी आवय 85 वर्साची जावन आसा आनी गेल्या त्या वर्सा तिच्या उजव्या पांयार गँग्रीन जाल्लें. आमी जायत्या दोतोरा लागीं गेल्या. कोणें आमकां सांगलें की तिचो पांय कात्रीचेर पडूं काय म्हणून. देखून आमी जायती खंतीन आशिल्ल्या. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी निरंतरी हर एका दिसा उसार आशिल्ल्या. उपरांत वेरिकोज डॉक्टरान सांगल्या बरी म्हज्या आवयच्या शिरांनी आशिल्ले ब्लॉकेज काडच्या खातीर तिची एंजिओप्लास्टी करेल आनी तें सुफळ जालें. त्या द्वारे तिचो पांय कातरी नासतना संपूर्ण गुण जालो. आमच्या जिवितांत इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गान दिता. एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. म्हज्या मोगाचेनो, आयज दीस आमी आराम करता आसतना तर जेजूचो आदार मागून घेवया. ताच्या उतराचो आदार मागून घेवया. कित्याक ताणेंच रचला न्ही सर्ग, ताणेंच रचला न्ही संवसार. ताचे मदें आमचें कितें आसा? कांयच ना, कांयच ना. बापा, आज तुवें आमकां चलोवन व्हरूंक जाय. तुवें आमकां राखून व्हरूंक जाय. आमच्या मदीं शांती समाधान लाभोवंक जाय. बापा, आमकां आज काम करूंक तुवें बळ दिवंक जाय. बापा, आज भायर भितर वता आसतना आमचो पांय निसरानासतना तुवें आमकां सांबाळूंक जाय. बापा, वायट हातान तुवें आज आमकां निवारूंक जाय. फोट खबर थावन खंयच्याय वंदण्यात आमी सांपडनाशे तुवेंच आमकां राखायचें. बापा, बापा, आज तुवें आमकां चलोवन व्हरचें. बापा, आमच्या मतीक ती उसवण फांकयचें. बापा, बापा, तुका ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुका अर्घ दिता आसतना बापा आमची जिवी तुज्या हातान दिता. आज कोणी आयसीयूंत आसात बापा, वेंटिलेटर आसा बापा, वायरल तापाक सांपडलात, डेंगू म्हणल्या तापाक पिड्याक सांपडल्यात, मात्र न्ही कॅन्सर पिड्यान आसात. आज कोणाचे किमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा, जावं फॉर खंयचेय टेस्ट आसा. बापा, आज तुवेंच दया दाखयची. सगळ्या ताच्या रिपोर्टाचेर तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताची बोबागेंत अमोलीक रगत आज व्हाळोवन येवं दी. बापा, निवार वायट हातांव, निवार अनवर हातांव. बापा, आज हाता घाल्या आमच्या कामाचेर, जावं फॉर कोणा वीज जाना, जावं फॉर कोण विजाक ट्राय करते आसा, पारगांव तसो ट्राय करते आसा, हे जण एकल्यांचेर तुजी कृपा देवय. बापा, तुजी वर्ती सकत आम्हा सर्वांचेर वतय म्हणून तुज्या लागीं परतन मागता. आमेन. म्हज्या मंगळाचेनो, आम्हा सर्वांचो आमचो दीस आज देवाच्या उतराचेर पातयेवन आराम करता आसतना तेच देवाचे उतार जिवें आनी क्रियात्मक जावन आसाय. सर्ग आनी संवसार असलो देव आमकां चलोवन व्हरूं दी, राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. भटकलतावन रियाना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हाका 2 म्हयन्यां खातीर एअरपोर्टान इंटर्नशीप करूंक आसली. हांवें जायत्या एअरपोर्टांनी अप्लाय केल्लें,
पूण खंयसरी म्हाका इंटर्नशीप मेळूंक ना. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव उसान मागून आशिल्ली. आनी देवाच्या दयेन म्हाका बँगलोर एअरपोर्टार एक बरें इंटर्नशीप फावो जालें. इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. इस्रायलांतल्यान एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हाका 2 म्हयने जावन म्हज्या पांयाच्या दोंपरान जायती दूख आशिल्ली आनी कितेंच काम करून म्हज्यान जायनातलें. ती दूख इतली वाडली की उठून बसतना म्हज्या दोळ्यांत दुकां येतालीं. हांव इस्रायलांत हॉस्पिटलाक गेलीं आनी तांणी म्हाका इंजेक्शन आनी गोळयो दिल्यो, तरी पूण म्हजी दूख रावूंक ना. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव उसार मागून आशिल्ली. तशेंच 3 वरांच्या आराधना वेळार म्हज्या दोंपरांच्या दुखे पासून मागून आशिल्ली आनी आतां 1 हप्त्यात हांव म्हज्या दोंपरांची दूख संपूर्ण पैंच जाल्या. इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मंगळूरतावन एक भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा, म्हज्या भावाचें कुटुंब सदांच पिडेन पडून आशिल्लें. तशेंच हांव आनी म्हजो पूत नाना तरांच्या पिडेशिडेनी कश्टान आशिल्ल्या. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजें कुटुंब उसार मागून आशिल्ल्या. आनी आतां म्हज्या भावाच्या कुटुंबाक तशेंच म्हाका आनी म्हज्या पुताक देवान संपूर्ण बरी भलायकी लाभयल्या आनी त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजी धूव पिडेन पडिल्ली आनी तिका जायतो ताप आशिल्लो. डॉक्टरांनी आमकां युरीन टेस्ट करूंक सांगिल्लें. त्या टेस्टाच्या रिपोर्टान तिका युरीन इन्फेक्शन आसा म्हूण बरोवन आयिल्लें. आमी अस्पत्रेक वचच्या आदीं डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी उसान मागून आशिल्ल्या. थोड्याच दिसांनी तिजो ताप देंवलो आनी आतां म्हजी धूव संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा आनी आमच्या कुटुंबांत खुशालकाय आसा. आमच्या जिवितांत इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां.